आमच्या सुंदर अशा गावात दिवाळे आसा आणि पियादाद पॅरिश कोविड केअर टीम यांचे जे कार्य आसा त्या कार्याक आमचो हातभार लावपाक हांव आयिल्लो आसा. आमचे मागीर फादर मायरोन आसा आनी बाकीचे सगळे कमिटीचे मेंबर आसा, म्हजो मित्र आसा, म्हजो माजी सरपंच आनी सध्या पंच मेंबर बाबा राजेश नायक. पयलीं सुवातेर म्हाका दिसलें की ज्या वेळार एक थोडे दीस पयलीं आमकां खबर आसली की गोंयभर कितें परिस्थिती आसली. गोंयभरूच न्हू देशभर आमच्या एक हालाकुची परिस्थिती जाली ज्या वेळार कोविड केसीस मोठ्या प्रमाणात वाडपाक लागल्यो आनी ते वाडल्या नंतर एक खंय तरी धांवपळ सुरू जाली आनी आमी पळयलें की सगळ्यांत अत्यंत वायट गोश्ट जावपाक लागली की लोक ऑक्सिजन ना म्हणून मरपाक लागले. म्हाका दिसना की हेजे पेक्षा आनी वायट गोश्ट संवसारान आसा की खंय तरी पेशंटाक ऑक्सिजनाची गरज आसा आनी ते ना म्हणून तो फडफडून बावडो मरता. दिस इज द मोस्ट वर्स्ट थिंग ऑन द अर्थ. सो त्या वेळार आमी पळयताले की खुबश्या गोष्टींची कमी पडपाक लागली. ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर मेळनासले, आमचे ऑक्सिमीटर मेळनासले आनी खुबश्या लोकांची गैरसोय जाली. कारण एकाच पाटी हजारांनी केसी आमच्या गोंयांत तर 4000 सुद्दां केसी पर डे क्रॉस जावपाक लागली. आनी त्या वेळार मागीर म्हाजें एक हांवें चिंतलें की म्हजें कर्तव्य म्हणून की आमच्या मतदारसंघात खास करून कुमारजुंव मतदारसंघात ज्या मतदारसंघात 7 पंचायती येतात तातूंतल्यो 2 दिवाळच्यो, ओल्ड गोवा, करमळे, कुमारजुंव, सांतिस्तेव आनी आमचे खोर्ले, हे 7 पंचायतींनी खंय तरी म्हाजें कार्य लोकां पर्यंत कितें तरी जाता तें करप हें चिंतलें. आनी त्या वेळार म्हजे पर्यंत हांवें त्या वेळार खुबशे ऑक्सिमीटर एवेलेबल केले, मेडिकल किट एवेलेबल केले, मागीर PPE किट थोडे एवेलेबल केले आनी खुबश्यो अश्यो गोष्टी ज्यो हँड ग्लावज, मागीर N95 मास्क, सर्जिकल मास्क, हे वेगळे वेगळे ज्यो गोष्टी लागता ते वेळार हांवें म्हाज्या परीन प्रयत्न केलो एवेलेबल करपाचे आनी खुबश्या लोकां पर्यंत पावपाचे प्रयत्न केले. आनी त्या वेळार म्हाका कळ्ळें की हांगा पियादाद पॅरिश कोविड केअर सेंटर हांगा सुरू केल्लें आसा. त्या खातीर हांवें चिंतलें की कितें तरी म्हाजो एक हातभार दिवचो. कारण सगळ्यांत म्हत्वाची गोष्ट तर आमी म्हणटा बाकीच्या खंयच्याय गोष्टी पेक्षा तर मनशाचें जगणें आनी एक बरें हेल्थ मनशाक मेळप हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. त्या खातीर आमी सदींच म्हणटा हेल्थ इज वेल्थ. पयशे खंयच ना. अशी परिस्थिती येयली लोकांक की पयशे आसून लोकांक वस्तू मेळना. तो टायम जो आसलो पळय तो आमी न विसरपा सारको टायम. आनी त्या टायम तो जो आमी टायम पळयलो त्या टायमान आमी खुबश्यो गोष्टी एक विचार करून फुडली आमी खंय तरी पावल घेवपाची आज आमकां गरज आसा. कारण आमकां खंय गरज पडटली ना पडटली तो प्रश्न वेगळो, पूण पडली जाल्यार आमचे कडेन ती वस्त आसपाक जाय आनी त्या वस्तू खातीर खंय तरी मनशाचो जीव वचपाक जायना हें सगळ्यांत म्हत्वाचें. आनी त्या खातीर गेल्या वेळार हांवें हांगा आमच्या पियादाद पॅरिश कोविड केअर टीमी म्हाज्या तर्फे PPE किट दिले, जशें फादरान म्हटलें की खुबश्यो वस्तू दिल्यो. त्या वेळार म्हाका कितें दिसलें की हांगा आमकां सगळ्यांक खबर आसा की दिवाळे आमचे बेड, दिवाळेंत खरें म्हणचे जाल्यार मेडिकल फेसिलिटी म्हणटा ते प्रायोरिटीचेर आसपाक जाय. कारण की कोणाकूय कितें जालें जाल्यार ताका फेरी क्रॉस करून हॉस्पिटलांत वचचो पडटा आनी तो टायम खूब वयता. आनी ज्या वेळार आमी पळयता की ऑक्सिजनाची खंयच्याय मनशाक जर गरज पडली आनी तो जर ऑक्सिजन ना म्हणून जर हांगच्यान हॉस्पिटलांत वचना तर ताका बाय वा फॉरग्रेंड कितें वायट जालें जाल्यार ती खरेंच वायट गोश्ट. त्या खातीर हांवें चिंतलें की हांव खंय तरी म्हजे तर्फे ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर एक हांगा प्रोवायड करतलो. एकूच न्हू, हांव म्हणटा की हांव सांगूंक सोदता तुमकां की आनीकूय तुमकां सांगता हांव दितलो. कारण दिवार हॅज टू बी प्रायोरिटायज एज फार एज दीस थिंग्स आर कन्सर्न. कारण हांव आतां दिवाळे जवळ जवळ 20-22 वर्सांनी येता वयता. हांवें पळयलां की लोकांक हांगा खुबशे हेल्थ फेसिलिटीच्या खातीर खुबशे त्रास जाता. तर त्या खातीर म्हाज्या परीन हांवें प्रयत्न केलो की ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर एवेलेबल करपाचें. खरें म्हणजे हांवें आनीक 2 ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर हाडून एवेलेबल केल्ले आसा. ते एक आमच्या एरियेंत एक हांव दवरतलो आनी दुसरो आनीक खंय तरी आनीक आमचे NGO काम करता जे लोकां खातीर बरें काम करता. तेंच्यांनी एम्ब्युलन्स एवेलेबल केल्ली आसा, तेंच्यांनी बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी एवेलेबल केल्ली आसा. तेंचे कडेन हांव दिवपाचो प्रयत्न करतलो जेणे करून ते सुद्दां खंय तरी एमर्जन्सी तो लोकां खातीर वापरूं शकता. अशा पद्दतीन म्हाजो एक प्रामाणीक प्रयत्न आसा काम करपाचो. कारण ही जी आज परिस्थिती आसा ते परिस्थितीन आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन काम करपाची गरज आसा. आनी त्या खातीर खरेंच ह्या पियादाद पॅरिश कोविड केअर टीमीक हांव म्हाजे कडेन हांव शब्दांत तांकां एप्रिशिएट करूंक शकना. बट दीस इज द बेस्ट, वन ऑफ द बेस्ट वर्क दे आर डुईंग फॉर द पीपल ऑफ दिवार. अँड दीस मेसेज हॅज टू गो ऑल ओव्हर गोवा. कारण गोंयांत सुद्दां खुबशे कडेन वेगळे वेगळे संस्था काम करता, पूण खंय तरी तेंचें काम जें आसा तें वाखाणण्यासारकें आसा. त्या खातीर आमी सगळे मिळून हे कोविड
जी आज स्थिती आसा आमकां एक सदीत गोष्ट लक्षात दवरूंक जाय की अशी परिस्थिती जातली हें कोणी चिंतून नासलें, पूण परिस्थिती जाल्या नंतर तातूंतल्यान जाण घेवप म्हत्वाचें. कारण ही परिस्थिती आनी फुडें कितें जातली कोणाक खबर ना, तें सगळें देवाचेर आसा. आमी पूण आमची तयारी आमी करून दवरपाची गरज आसा. हांव म्हणिना की कोणाक गरज पडची म्हणून, गरज ना पडची अशी आमी देवा कडेन मागया, पूण येदा कदाचित गरज पडली जाल्यार ती गोश्ट आमी ताका दिवंक शकतले ही आमी तयारी दवरया. आनी त्या खातीर म्हजें सहकार्य हांव तुमकां सांगूंक सोदतां की एक ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर न्हू, फाल्यां सकाळीं तुमकां 5 ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर गरज पडली सुद्दां ती दिवपाची म्हजी तयारी आसतली. आनी कितेंय तुमकां मेडिकल फॅसिलिटी, मेडिकल रिलेटेड जर फॅसिलिटी जायो जाल्यार तुमी म्हाका फोन करा, हांव तुमच्या पर्यंत दिवपाचें म्हजें प्रामाणीक प्रयत्न करतां. फादर जुझे डायसाच्या नावान आमच्या पियेदार पॅरिश कोविड केअर टीम हांच्या नावान, आमच्या फाब्रिकाच्या नावान, आमच्या एपीसीच्या नावान, सगळ्यांच्या नावान आमच्या बाबा सामील वलवयकर हाका आमी चड आनी चड देव बरें करता, देव बरें करूं म्हणटा. कोण तरी एक म्हणटालो, लिव्हिंग फॉर वन सेल्फ इज पार्ट ऑफ लायफ, बट लिव्हिंग फॉर अदर्स इज आर्ट ऑफ लायफ. आणि हेच कितें आमच्या भावान समिलान करून दाखयलां. कांयच दीस फाटीं समील आमच्या भावान आमच्या पियेदार पॅरिश कोविड केअर टीम हांकां ऑक्सिमीटर, थर्मोमीटर, बरी मास्कां, बरे ग्लव्स, जायत्यो बऱ्यो टॅबलेट्स ताणें आमच्या पियेदार पॅरिश कोविड केअर टीम हांकां भेटयल्यात. आनी ह्या वरवीं आमच्या टिमान, ह्या आमच्या भावाच्या आदारा वरवीं जायत्या आमच्या गांवांत कोविड-19 ही पिडा जाल्ल्या भावा भयणांक वखदां आमच्या भावा भयणांनी पाठयल्यात. आमी देवाक आर्गां दिता सामील आमच्या भावा खातीर, कित्याक त्याग सॅक्रिफीस करून फाटल्या कांय दिसांनी लाखां वयर देस्पेस करून ताणें आमकां ही वस्त दिल्यात. आनी आयज आमच्या भावा समिलान आमचे खातीर हो ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर भेटयला. त्या खातीर आमी ताका चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक हे ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटरा वरवीं जायत्या जाणांचो जीव आमच्यांनी राखूंक जाता. आमकां खबरापत्राचेर आयकूंक मेळटा जायते जाण कोविड पेशंटां मरून गेली कित्याक तांकां वेळार ऑक्सिजन मेळूंक ना, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटरूय मेळूंक ना, ऑक्सिजन सिलिंडरूय मेळूंक ना, आनी त्या खातीर जायतो लोक मरून गेलो. पूण आयज आमच्या गांवच्या लोकांक भिरांत ना, कित्याक आयज आमच्या सांगाता ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर आसा. आनी ह्या वरवीं जेन्ना कोणूय आमचो भाव आमचे लागीं मागतलो ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर, हो ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर जो समील आमच्या भावान त्याग सॅक्रिफीस करून आमकां भेटयला, तो आमच्या भावा भयणांक तांच्या गरजे वेळार आमी पावयतले म्हूण आमी ताका आस्वासन दिता. दुसऱ्या खातीर दिवप तितलें सोंपें न्हय, जायतें सॅक्रिफायस करून पडटा. आयज जायतीं जाण भावा भयणां आपणाच्या घरच्यांक पासून पावना, घरच्याच्या आदाराक पासून पावना, पूण हो आमचो भाव समील आमच्या आदाराक पावलो. आनी ताचेरूच पातयेवन आमी पियेदार पॅरिश कोविड केअर टीम जायतो वावर आमी केला. आमच्या भावा भयणांक मास्कां दिल्यात, आमच्या भावा भयणांक आमी टॅबलेटी दिल्या, जायत्यो वस्तू दिल्या. आनी आतां कोणाकूय ऑक्सिजन जाय जाल्यार आमी ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटरूय दितले. हें सगळें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी आनीक एकदां समील आमच्या भावाक देव बरें करूं म्हणटा. जें ताणें आमकां दिलां तें आमच्यांनी परत ताका दिवंक जावचें ना, आमच्यांनी ताचे उपकार बाद करूंक जावचे ना, आमी ताका पयशे दिवंक जावचे ना. फकत आमच्यांनी आमचे हातूच जोडून ताचे पासून मागूंक जाता. आनी हांव मागतलो आमच्या दिवाडच्या भावा भयणांक, हें आमच्या भावा पासून आमी मागुया.
ह्या भावाक देवान अदीक आणि अदीक आशीर्वादान भरून ताका काळजा मनाची शांती फावो करून ताका देवान जायते आणि जायते गिरेस्तकायेन भरून आमची मागणी. समील आनी एकदां तुका आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. तर बाबा भयणीनो, त्या वेळार आमी देवाचो आशीर्वाद ह्या ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटराचेर मागतले. बापाचे, पुताचे, पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बापा मोगाळा, समील आमच्या भावाच्या जिविताच्या देण्या खातीर आनी एकदां तुका आमी दिनवासता आर्गां दिता. हें सोबीत सुंदर जिवीत तुवें ताका फावो केलें आनी ह्या जिविता वरवीं ताणें त्या संवसारांत, आपल्या समाजांत, आपल्या सरभोवती जायतें कितें बरें ताणें केलें. गरजे वताच्या वेळार आनी आकांता वेळार तांकां तो पावलो. आनी फाटल्या दिसांनी आमच्या पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीम हांकां बऱ्यांतले बरे ऑक्सिमीटर, बऱ्यांतले बरे थर्मोमीटर, मास्क, ग्लव्स, PPE किट्स, ज्यो कोवीड हाच्या वावराक लागू जातल्यो, सगळे गरजेच्यो वस्तू ताणें आमकां दिल्यो. आनी ह्या खातीर आमी जायते जाणां आमच्या कोवीड जाल्ल्या भावा भयणाच्या आदाराक आमी पावली आनी तांकां वेळाचे वेळार वखदां दिवन, तांकां मास्कां दिवन, दुसऱ्यो वस्तू आमी तांकां दिवन आमी तांकां तांचो जीव एके भाशेन आमी वाटायलो. आनी आयच्या दिसा हे आमच्या भावान जांकां ब्रिथींग प्रॉब्लेम जाता कोविडाक लागून, तांच्या आदाराक पावून आयच्या दिसा आमच्या भावान ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर आमच्या पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीमाक भेटयला. जायत्यो लाखांनी डिस्प्लेस करून ताणें आमकां ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर भेटयला. त्या खातीर आमी दिनवासता तुका. तशेंच तुजे लागीं मागता हे आमच्या भावाचेर तूं जायतो आनी जायतो आशीर्वाद घाल. ताका ताच्या वावराचेर ताचो आशीर्वाद घाल. ताका काळजा मनाची शांती फावो कर. ताका गिरेस्तकायेन तूं भर. आनी तशेंच आमी ह्या ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटराचेरूय आशीर्वाद मागता. हे ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटराचेर तूं आशीर्वाद घाल आनी हे वरवीं ज्या कोविडाक लागून भावा भयणी उस्कार घेवपाक प्रॉब्लेम जाता तांकां आमी वेळार ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर पावोवन तांचो जीव वाटावन तुजी कृपा आमकां फावो कर. ह्या वरवीं आमच्या कोवीड जाल्ल्या भावा भयणांक आमी तुज्या हातांत घालता. तांकां पिकोणेचो हात तूं लाभय म्हूण आमी तुजे लागीं फकफक्यान मागता. आमचे बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राय जावं पळय, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस पूर्ण तुझे तें आसा. पस्तुरा मरे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. सर्वेस्पूर तुमचे सगळे आसूं आनी सोर पदवीदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो समील आमच्या भावाचेर आनी ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटराचेर आपलो आशीर्वाद घालून. आनी एकदां आमच्या भावाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. हांव कोवीड केअर टीम, आमी पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीम under the
लिडरशीप ऑफ फादर मायरन आमी केल्ले आहा तितून हांव कोऑर्डिनेटर म्हणून आसा आनी ह्या कोवीड पॅरेंट्स त्या टिमीन आमी मेडिसिन्स कोणाक पावोंक जाय तिका पावयतात मागीर तशेंच कोणाक गरजेक जेवण जाय तेंकाय पावयतात कित्याक लोकांक भायर सरोंक मेळना आनी मोस्ट ऑफ द टायम आमी लोकांक सांगता मातशें भायर सरूं नाका आनी कितें जाता भायर सरलो की ना लोक ते चड वाडटा ताका लागून आमी जेवण हाडून त्या लोकांक दिता तर मेडिसीन दिता आतां आमकां तमिळगांवान आमकां एक हें दिला ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर दिला तोय आमकां उपेगाक पडटा कित्याक वी आर लिव्हिंग इन आयलंड आमकां कसलो आधार ना एम्बुलन्स केन्नाय आसना डॉक्टर ना प्लस केन्ना एमर्जन्सी टायमार आमकां हो उपेगाक पडटलो हांव ताका चड चड देव बरें करूं म्हणटा तेच भाशेन आमी कोणाकूय जर वॅक्सिनेशनाक व्हरोंक जाय लोकांक कोणाकूय जर आयसोलेशनाक व्हरोंक जाय टू कीप वी टेक देम टू ओल्ड गोवा तेन्ना आमी हेल्प करता गाडी अरेंज करता मागीर तशेंच आमी लायक कावन्सिलींग करता इमोशनल सपोर्ट वी कॉल देम अप आमी पेशंटांक कॉल करता तिका बरें भशेन उलयता तेका बरें हें दिता आनी इवन आमी आतां चिंतलां की इफ दॅट वर्स्ट कंडिशन लायक एनी कोवीड डेथ इज तेन्ना आमी त्या लोकांक बरें बरियर बरें क्रिमिनेशन दिवपाक आमचो कोवीड टीम आदार करतली या थँक्यू सांग ओके म्हजें नांव सँड्रा फेर्रांव हांव सब कॉर्डिनेटर एसिस्टंट कॉर्डिनेटर ह्या टिमीचो पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीम आनी पयलीं हांव मॉडरेटर ऑफ पियेदाद पेस्टोरल कावन्सील सो एज अ मॉडरेटर आमी पयलें कॉमेस केल्लें आमच्या वाड्यांनी कोण कोवीड पेशंट्स आहा तांकां हेल्प करून मागीर आमकां कारितासाचे आपणे आयले ही कोवीड टीम फॉर्म करून सो आमी एक कमिटी काडली वॉलंटियर्स घेतले आनी हो वावर फुडें व्हरून आमचे कडेन जाता ते भशेन आमी प्रयत्न केलो आतां आमी जे कोवीड पॉझिटीव आसा तांकां आमी फोन करून मॅसेज घालून कावन्सिलींग दिवन आनी तांकां कितें गरज तें आमकां मेन आहलें दिवाडे की फूल फॅमिलीजूच कोवीड जातात कित्याक एकलो पॉझिटीव आहा तरी दुसरी भायर सरतालीं शॉपिंगाक वचूं कित्याक आमकां सगलो एपार हाडूंक पणजे वयचें पडटा वो मार्केटान वयचें पडटा आनी मागीर दुसऱ्यांक स्प्रेड जाता सो आमचो मेन एम आहा आतां की फॅमिलीज भायर सरूंक उपकरना एकलो पासून कोवीड आहा जाल्यार पॉझिटीव दुसऱ्या फॅमिली मेंबर्सांनी भायर सरूंक उपकरना सो ताका लागून आमी तांकां ग्रॉसरी वेजिटेबल फ्रुट्स मेडिसीन सगळें प्रोवायड करता आनी जाता ते भाशेन आमी सगळे आमचे टिमींतले वावुरता जावं डॉक्टरागेर व्हरूंक जाय जावं खोले तांकां कितें जाय पळय तें हाडून दिवन आनी आमकां खूब डोनर्स खूब स्पॉन्सर्स आसा आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमी हो वावर सुरू केलो पूण तांच्या सपोर्टान तांच्याच आदारान हो फुडें व्हरून आमकां एके भाशेन बॉल मेळटा आनी आदारूय मेळटा सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे उपट बेसांव तांच्या फॅमिलीचेर मागता थँक्यू सांग ओके म्हजें नांव सँड्रा फेर्रांव हांव सब कॉर्डिनेटर एसिस्टंट कॉर्डिनेटर ह्या टिमीचो पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीम आनी पयलीं हांव मॉडरेटर ऑफ पियेदाद पेस्टोरल कावन्सील सो एज अ मॉडरेटर आमी पयलें कॉमेस केल्लें आमच्या वाड्यांनी कोण कोवीड पेशंट्स आहा तांकां हेल्प करून मागीर आमकां कारितासाचे आपणे आयले ही कोवीड टीम फॉर्म करून सो आमी एक कमिटी काडली वॉलंटियर्स घेतले आनी हो वावर फुडें व्हरून आमचे कडेन जाता ते भशेन आमी प्रयत्न केलो आतां आमी जे कोवीड पॉझिटीव आसा तांकां आमी फोन करून मॅसेज घालून कावन्सिलींग दिवन आनी तांकां कितें गरज तें आमकां मेन आहलें दिवाडे की फूल फॅमिलीजूच कोवीड जातात कित्याक एकलो पॉझिटीव आहा तरी दुसरी भायर सरतालीं शॉपिंगाक वचूं कित्याक आमकां सगलो एपार हाडूंक पणजे वयचें पडटा वो
मार्केटान वयचें पडटा आनी मागीर दुसऱ्यांक स्प्रेड जाता. समजो मेन एम हो आतां की फॅमिलीज भायर सरूंक उपकरना. एकलो पासून कोवीड आहा जाल्यार पॉझिटीव दुसऱ्या फॅमिली मेंबर्सांनी भायर सरूंक उपकरना. सो ताका लागून आमी तांकां ग्रॉसरी, वेजिटेबल, फ्रुट्स, मेडिसीन सगळें प्रोवायड करता. आनी जाता ते भाशेन आमी सगळे आमचे टिमींतले वावुरता, जावं डॉक्टरागेर व्हरूंक जाय, जावं कोले तांकां कितें जाय पळय तें हाडून दिवंक. आनी आमकां खूब डोनर्स, खूब स्पॉन्सर्स आसा आनी तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक आमी हो वावर सुरू केलो पूण तांच्या सपोर्टान, तांच्याच आदारान हो फुडें व्हरूंक आमकां एके भाशेन बॉल मेळटा आनी आदारूय मेळटा. सो सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे उपट बेसांव हांव तांच्या फॅमिलीचेर मागता. थँक्यू. हांव कोवीड केअर टीम, आमी पियेदाद पॅरिश कोवीड केअर टीम अंडर द लिडरशीप ऑफ फादर मायरन आमी केल्ली आहा. तितून हांव कोऑर्डिनेटर म्हणून आसा. आनी ह्या कोवीड पॅरिश केअर टिमीन आमी मेडिसिन्स कोणाक पावोंक जाय तिंका पावयता. मागीर तशेंच कोणाक गरजेक जेवण जाय तेंकांय पावयता. कित्याक लोकांक भायर सरूंक मेळना आनी मोस्ट ऑफ द टायम आमी लोकांक सांगता मातशें भायर सरूं नाका. आनी हे कितें जाता भायर सरलो की ना लोक ते चड वाडटा. ताका लागून आमी जेवण व्हरून त्या लोकांक दिता, थंय मेडिसीन दिता. आतां आमकां समीर बाबान आमकां एक हें दिला, ऑक्सिजन कॉन्सन्ट्रेटर दिला. तोय आमकां उपेगाक पडटा. कित्याक वी आर लिवींग इन अ आयलंड. आमकां कसलो आदार ना, एम्बुलन्स केन्नाय आसना, डॉक्टर ना. प्लस केन्ना एमर्जन्सी टायमार आमकां हो उपेगाक पडटलो. हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तेच भाशेन आमी कोणाकूय जर वॅक्सिनेशनाक व्हरोंक जाय लोकांक, कोणाकूय जर आयसोलेशनान व्हरोंक जाय टू टेक देम टू ओल्ड गोवा, तेन्ना आमी हेल्प करता, गाडी अरेंज करता. मागीर तशेंच आमी लायक कावन्सिलींग करता, इमोशनल सपोर्ट. वी कॉल देम अप, आमी पेशंटांक कॉल करता, तिंका बरें उलयता, तिंका बरें हें जाता. आनी इवन आमी आतां चिंतलां की इफ दॅट वर्स्ट कंडिशन लायक एनी कोवीड डेथ इज तेन्ना आमी त्या लोकांक बरें बरियर, बरें क्रिमिनेशन दिवपाक आमचो कोवीड टीम आदार करतली.